गीत के हो या पेज नंबर 141 के 6 सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं तुमकांय देव कृपा दिवं ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी भितर सरुयां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावें आमेन आमचे सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवण तुमचे सोवे आसूं प्रितीचे म्हज्या भाव भयणीन ह्या मिस बलिदानान वांटो घेत आसतना पयले सुवातेर आमी पाप सायबाचे इंतेन सवा पासत मागूय तशेंच आमचे मनान आमचे काळजान सगळ्यो ज्यो इंतेन सवा जावन आसात जे पासत ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक आमी हांगा हाजीर जाल्यां देवाच्या हातीन दवरून भावार्थान विश्वासान ताच्या उजवाडान सदांच आमचे जिवीत दवरूंक आमी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागूया आयचे वाचपा वरवीं सर्वेस्पूर देव सदांच आमकां शांतीकायेन एकवटून आमच्या जिवितान ताका पयली स्वाद देऊन त्याच भावार्थान फुडें वचूंक म्हूण आमकां आपयता तरी पूण बरेच पावट आमच्या जिवितान घडटात त्यो घडण्यो आमकां त्रासान म्हूण घालतात आमकां कश्ट दूख सोसूंक म्हूण पडटा आनी त्या वरवीं आमी पातकांनी म्हूण उरता तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर आमच्या मनान काळजान ज्यो पातकां जावन आसात त्या सगळ्या पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडबोड अपराध ह्या पासत बागवीन सदांच साकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी सर पदवीदार देव आमची काकत करून आमची पातका बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक आमेन Go.
सर्वेस्वर आमचे बापा तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची उठवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचे तारुणपण नव्यान आमकां फावो केले. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्यापासत आमच्या काळजांचो संतोष दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गीच्या उतरावयलो संतोष आमकां खरेपणी मेळतलो म्हूण भरवशान आमकां बागून दवर. त्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसाक उतरेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुतावरवी तो खरो देज पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून पोर्जेक म्हणलें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोदूंक तारायलें, तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्यान पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेमोत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुन्याक सुटका मागून घेवंक जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मनांतलो पुनर्जिवन केलो आनी हाचे आमी गवाय. पूण हांव जाणा भावा भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां. आपल्या अभिशेकतान कश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शार्ती पावयलें. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सरशीं परतून येयात. हे परी तुमचीं पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे वळकार. आयकल्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुकामलाचो पोरजोल आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया, तुज्या मुकामलाचो पोरजोल आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांत सोन तूं म्हाका सोडयताय. काकूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. जबाब, तुज्या मुकामलाचो पोरजोल आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सुख दीत? तुज्या मुकामोलाचो पोरजोर आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. जबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोर आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटा आनी रोखडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्पोर म्हाका हुस्क्या वीन तीर करताय. जबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोर आमचेर फांकूय सर्वेस्परा. बागियंत जुवाचे पयले चिठीवेले वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातो करचे न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली आमचीच न्हय, बगोर आख्या संवसाराची. चर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटांव हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखतांव म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फुटकिरो. असल्या मनशा सोवें सोत ना.
पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, महिमा तुका सोम्या. एमॉस थावन आयलोल्या शिष्यान वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपण जेजूक ओळखलो ते त्यांनी शिष्यांक सांगले. असे उलयता थंयच असताना जेजू तांचे मदेकात उबो झालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवून आपूण पळयतात ते भूत म्हूण ती समजतली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यात आनी अशे दुबाव तुमचे मनांत उपसारतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात तर हांवूच तो. सासपून पळयात, म्हाका हाड मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसनात. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेचे नदर ती तरी पूण दुबावताली आनी तितली थटकातली देखून ताणें तांकां विचारले, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें तांकां भाजलेले मासळेंचो कुडको दिलो आनी तो ताणें तांचे हजीर खाल्लो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे संगाता हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोले तेहेच. मोजिसाचे समुर्ती, प्रवादी आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशयी जे बरयलेले आसा तितलेय खरें जावचे आसले. मागीर शास्त्रान समजून ताणें तांची मत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कश्ट मरण सोसूंक जाय, तिसरे दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसलेम तावन सुरू करून ताचे नांवाची जीव बदलप आनी पातकाचे भोगसणें सगळ्यांक परजांक परगोट जावंक जाय. हाची तुमी गवाय. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका ख्रिस्त. प्रितीचं म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, एमॉस थावन जें कितें आपल्या जिवितांत घडलेलें तें पळोवन जे शीश धांवून परतून आपले दुसरे वांगडा आसात तांकां सांगूंक म्हूण येतात, तेन्ना आपले जिवितांतली खबर जेजूचे जे गवायकी जावन आसात ते शुभ वर्तमाना वरवीं दुसऱ्यांक परगोट म्हूण करतात. पूण तरी पूण दुसरे शिश्यान आजून जेजूंक पळोवंक नासलो. जिवीत जाला म्हूण
पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तांकां आजून दिश्टी पडोंक नासलो, म्हणून एके भाशेन तांची मनां काळजां भिरांतीन म्हूण आसली. ह्या दिसांनी कोवीड-19 आजून संपूंक ना, ते वरवीं आनी सेकेंड वेव म्हूण आमचे ह्या संवसारांत परतून म्हूण दिश्टी म्हूण पडटा. जरी तर आमी पासकांच्या काळांत म्हूण आसा, जेजू पुनर्जीवन जाल्लो आसा, तो जिवीत आसा आनी आमचे मदेकांत आसा म्हूण आमी भावार्थ आनी विश्वास दवरतां. तरी पूण आमचे भोंवती जें कितें घडटा ते वरवीं आमच्या जिवितांत भिरांतशी दिश्टी पडटा. कित्याक म्हूण शिश्यांचें मन आनी काळीज एके भाशेन भिरांतीन आसलें तें जेजू जाणो आसलो. ते वरवीं तांच्या मदेकांत येवन तो तांकां म्हणटा, शांती तुमकां आसूं. जेन्ना आमची मनां एके भाशेन जेजूक वळखून म्हूण घेतात, आमी शांतीकायेन आमचें जिवीत जिवंक म्हूण जाता. पूण जर तर आमी जेजूक आमच्या जिवितांत वळखून म्हूण घेयना, तर आमचे भोंवती जें कितें घडटा ते वरवीं आमी खरेंच भिरांतव आनी भिरांतीन रावून आमी एके भाशेन एके दुबावान म्हूण पडटा. आनी तेच दुबाव बरेच पावट भावार्थ आसतना पूण आमकां पातकांनी म्हूण घालता. जेन्ना जेजूक म्हूण ते शीश पळयतात, तरी पूण खुशालकायेन तेंची मनां एके भाशेन उल्लासूंक म्हूण सोदतात. पूण भिरांत मनान आसा म्हूण ते थंयच म्हूण रावतात. आनी जेजू तांकां आपले हात पांय दाखोवन म्हणटात, भियोंक नाकान, पळयात हांव खरेंच जिवीत आसा म्हूण. आनी हे मांस आनी हाड जे म्हजें आसा ते वरवीं तुमी हात लायात, अनुभवून घेयात आनी तोच उतर वचोन दुसऱ्यांकां तुमी परगोट म्हूण करात. ज्या पर्यंत आमच्या जिवितांत आमकां जेजूचो अनुभव म्हूण मेळना, आमच्यान दुसऱ्यांकां तें शुभ वर्तमान परगोट करूंक म्हूण जायना. कित्याक आमी आजून पर्यंत जेजूक मेळोंक ना. जर आमी जेजूक खरेंच आमच्या जिवितांत आमी घेतांव आनी ताका पयलीं स्वात म्हूण दितांव, तर केन्नाच आमच्या जिवितांत कसलीच भिरांत येवपाची ना. आमी मिसा बोलिदानान सदांच वांटो घेतांव. जेन्ना जेजून एके भाशेन एमाउस तेतून शीश जावन आसले, तेंचे मुखार उंडो मोडटा आनी तांकां दिता, तो खरेंच जेजू जावन आसा म्हूण ते भावार दवरतात आनी धांवून ती गवायकी दिवंक म्हूण येतात. आमी मिसा बोलिदानान वांटो घेतां. जेजू आमच्या मदेकांत आसा म्हूण आमी भावार दवरतां. तरी पूण जेन्ना मीस जाल्या उपरांत आमी परतून आमच्या संवसारी जिवितांत आमी जियेतांव, तर आमचो भावार्थ खंय म्हूण वेता आनी आमच्या मनान परतून भिरांत खंयच्यान म्हूण येता ताचेर आमी नियाळूंक म्हूण जाय. जर आमी सदांच मागण्यान आसा, मागणें करतांव आनी त्या उतरांचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरतांव, तर आमचो भावार्थ वाडटा आनी त्या वरवीं आमच्यान देवाचें शुभ वर्तमान परगोट करूंक जाता. तर म्हज्या भाव भयणीनो, ज्या भाशेन जेजून शुभ वर्तमाना वरवीं शिश्यांचे दोळे उक्ते करून तांचो भावार्थ वाडयलो, तेच वरवीं आमचे भावार्थ जे जावन आसा ते सदांच आमी मनान काळजान दवरून ते दुसऱ्यांकां आमी सदांच दिवंक फावो जावं म्हूण ह्या मिसा बोलिदानान आमी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागुया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करूया. सद्मानता देवा, सर्वपदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजदाराक आनी येशू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोट सांबावलो, आंकवार मारीत हांव जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्साल सोडलो, तो मेलो आनी ताका निधी दिलो, तो मेल्ल्या मतेन देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुजबी करून घेतलो. सोदमाता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पात्रांचे भोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासांचे जिवीत, आमेन. आयच्या वाचपा वरवीं सर्वेस्पूर देव आमच्या जिवितांत आपलो भावार्थ वाडून आमकां केन्नाच परतून भिवंक नाकान म्हूण आमकां आपयता. तेच वरवीं शांतीकायेन एकवटून रावूंक तो आमची काळजां आनी मनां उजवाडायता. तर आतां आमच्या मनान आमच्या काळजांत
जो थोड़ो मागण्य जन आसा त्यो देवा मुखार मोड़ दौर जी जाना आज वेगवेगले कुलनांक लगून कोष्ट आनी मरण सोचता संस्कारी फुडारांनी जबाबदारी वेगून आनी पोरजेक न्हय कोष्टांची पुन्ना पूण संवसाराचे जिविताचो ओणवो दिवंक वावरूंक ताका बापाचो आदार मागुया भुरग्याची मागणी आयक आमची काकलोत को दर एका क्रिस्ती बावटान आपल्या जिवितांतल्यान ओगूंक वळखूंक घेवन तांतले मेळकले जावं पुरून जिवनपणाचे ते जिवे नोमानी जावंक आमी तांकां बापाचो मोग मागुया बावाट जिव्यो जावंक आसा आमची जबाबदारी तर क्रिस्ती म्हणल्यार आमच्या जिविताचे दोर एका पावलान आमी दाखोव आनी अशे क्रिस्ताचे आमी जिवे गोवाय जावं आमकां बापाचो जानवाय मागुया तुज्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकलोत को भोव मोगाळ बापा आमी आतां उचारलां त्या मागण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तशेंच आमचे मनान आमचे काळजान सगळ्यो ज्यो खासगी मागणी जावन आसात ती तूं दयेन आयकून घे तुज्या उतरा प्रमाणे सदांच आमचे जिवीत जिवंक तूं जिवीत आसाय म्हूण भावार्थ आनी विश्वास दवरून सदांच ते वरवीं फुडें वचूंक आमकां आदार दी म्हूण तुज्या लागीं आमी मागता सोर पदवीदारां आनी काकूच सारा देवा तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टावलेले पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारतां ती कणवळायेन आयकून घे ही अविचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतर लखायेन येवंक आनी हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे चरशी येतां आमकां मेळिल्लो ह्या वॅक्सिना वरवीं तुजो आदार आमकां दी म्हूण आमी मागतां आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकीक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुज्या जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन गीत घेवया पेज नंबर 30 C6 म्हज्या भाव भयणीनू हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागत हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं प्रार्थुया बापा सर देण्यांच्या दिनार तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपून आमी दितां आमी जशे येद्दो व्हडलो संतोष भोगूंक
संवसारांतून तुवें तिका फावो केले, तशेंच स्वर्गीचो तो उत्सार व्हरतो अप्रमीत संतोश आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू, आमची कालसा उबारुया, आमी ती सर्वेस्परात आयुबाता, सर्वेस्परक आमच्या देवक दिन वसुया, होय अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आमी वाखाणची व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जाल्लो आमच्या पासकांचो बळी, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युंग संपलो, इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मारूंक सोसूंक वेचे आदीं ताणी उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळस, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत, पातकाचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारुरतले, हे म्हज्या उगडासा करत. भावार्थाचो गो बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा
फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकीक वर्गाबरोबर तिका प्रतिमा गायन वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आणि तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामूळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आकवार मोरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागवेन जुजय भाग्यवंत दवरूंक दिता. आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सर्पद्वे दार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थन आम्ही सगळी धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमका येऊन तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जा. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमका दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशे आमची पातकां बुकोस आणि आमकां तारणेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांक आणि आमच्या सोडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आम्ही बरवशेन उतर ऐकतव. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतातली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूच तिका एकवटून सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाची शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयला ती आम्ही सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका पावना म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आश येता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कट सोरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज नंबर 71 D 42. Oh,
प्रार्थुया। प्रितीच्या बापा मोगान घुस्पटलेल्या पूण संतोषभरीत जाल्ल्या शिष्यांवरी ह्या स्वर्गीच्या जेवणान पुनर्जीवन जेजूक आम्ही भावार्थान देखला आणि मोगान वेंगयला। येद्य व्हडले भाग आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुका दिनवास्त। ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो अर्थ समजून दिसान दीस आमची मनां उगडूय आणि आमच्या भोंवतणी असलेल्या मनशां मदें बोगसणें आणि नवे जिवीत दितल्या जेजूक ताची आज्ञा प्रमाणे साक्षी दिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता। तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन। मातसो वेळ बसत। देव बरें करूं म्हणटा फादर जॉनांक, जॉन फर्नांडीस ताणें हें मीस भेटयल्लें आसा आनी प्रवचन केल्लें आसा, तर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। त्याच प्रमाणे क्वायरक, स्टेशा आनी ताच्या वांगड्यांक, जीं कोण आमकां हांगसर मदत करतात तितल्यांकूय, आल्तार बाकीचे वस्तू हांगसर आमकां थारेर हाडटात तांकां देव बरें करूं म्हणटा। फादर लिंडसे आनी मिडिया पासत, कित्याक हजारांनी लोक आमच्या मिसान आनी पवित्र भुजोणेंत वांटो घेतात म्हणटा, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा। तुमकां सगळ्यांक, कित्याक व्हड भक्तीन आतां लॉकडावन जाल्लें आसा म्हणटात ते सगळे ASIचे पळय मॉन्युमेंट्स आसा ते लॉकडावन आसा, पूण आमी ताका सांगलां इगोर्जो हांगसर उक्त्यो आसल्यो मिसान लोक भाग घेतलो। आयताराची आनी येरा दिसांनी मिसां आसतलीं, पूण दिसाचे कोणाक भितर येवपाक दिना, कित्याक तो रूल जाल्लो आसा ASIच्या मॉन्युमेंट्सान। म्हणून तुमकां आनी येर जीं कोण आमच्या मिसान वांटो घेतात आनी मागण्यांत खूब मग्न आसात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। मिसां आमचीं सोमवार ते सोमवार सकाळचीं 2 आसतात, 7 आनी 8, पूण ताच्या आदीं आमी पवित्र भजोण 5 दोत्ता आनी 6 इंग्लिशीन मीस आसता। तुमकां वांटो घेवंक जाय जाल्यार जाता, पूण आमी तें म्हणणाय तूं युट्यूबाचेर दाखयता आनी लोक खूब तातूंत वांटो घेतात। आयताराची मिसां हे भाशेन 7, 8, 9, 15 हीं आमचे भाशेन आनी 10, 15 मीस इंग्लीश भाशेन, पूण आयताराचे 6 पवित्र भजोण आसता। दर म्हयन्याचे 6 सायबाच्या कपेलान मीस जाता 10 तुमच्या तातूंत भाग घेवंक जाता। आतां कशे भाशेन कितें फुडाराक कितें जातलें तें आमी नको, हांगसर तो लॉकडावन आसत जाल्यार मागीर तुमच्यान युट्यूबाचेर पळोवंक जाता कितें चलता पळय तें, पूण आमी मिसां सदांच दोत्तेले हांव। पोरूं खूब जाणांक काजाराचे हें बंदोबस्त केल्ली, पूण तांकां काजार जावंक जावंक नासलेले, ह्या वर्सा ताणें दवरलेले आसा, ताका लागून सांगेचीं जीं काजारां आसात तीं ह्या वर्सा आमी दोत्तेले हांव एप्रिलान आनी मायान। देव बरें करूं म्हणटा। सगळीं उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया। सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। गीत घेवया पेज नंबर 96 F22।